मिसाची सुरवात गीत गाऊया A32 सर्वेस्परा मुकारियात पेज 17 A32 पेज 17. बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे हे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसू. मोगाच्यानो आयज साद्या काळाचो 19वो आयतार, 9वो दीस आसुंत सायबिणेच्या परबेच्या तयारेचो. आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. कशें गोवाय? असाधारण जिविता वरवीं, थ्रू एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लायफ. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या सोडवणेच्या कार्या वरवीं आमचेर असाधारणपणाची मोर मारल्या आनी आमचें सादारण मनशां सैम असाधारण केलां. म्हणटकूच आमचें जिवीत जेजू क्रिस्ता वरवीं आनी ताचेच थावन फावो जाल्ल्या सुटके वरवीं असाधारण जाला. हें असाधारणपण वळखून घेवंक आनी बापाचे मोहिमेक गोवाय जावंक आसुंत सायबिणीच्या आदारान ह्या मिसाचे बेटेंत आमी मागुया. बाबा भयणानो, आयचे मीस भेटयता आसुंतीन माश्करनस आनी खासमिरो आगियार आनी ताची गोरची. ह्या कुटुंबान शांतीचें देणें, कुशालकायेचें देणें, मोगाचें एकवटाचें देणें आमी मागता. तेच बरोबर तरणाटें गिलक्रिस्ट लॉपीस आपलो वाडदीस समोर उमता. ताचेर ताच्या आवय बापायचेर आशिर्वाद मागता. आयच्या दिसा जायतीं आमची भाव भयणां आपलोय वाडदीस समोर उमतात, लग्नाचो दीस पाळटात. तांकांय आपल्या देण्यांनी आशिर्वादान भर म्हूण आमी ह्या मिसांत मागता. आज असाधारणपण, अ वे ऑफ लायफ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वे ऑफ लायफ आमी जिवंक चुकल्या. आमी हिम्मत दाखोवंक ना, आमी काळजीदार जावंक नात. आमी बिव करून आमचें जिवीत केलां. ह्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकाची दूख धरून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. आनी सगलीं बरोबर आमचे हात जोडून देवाची काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरवें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागेवन सदांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवान आमकां आयचो दीस दिला. हें सुमन तो आमकां दिता. देवाची वाखाणणी करूंक, देवाची स्तुती करूंक आमचे लागीं देवाक दिवंक कांयच ना. आसात ती म्हळ्यार आमची आर्गां, आमचे दिनवास मोहिमेच्या गितांतल्यान बाबाक आमी उबारुया. Page A4. Aykun ge kidak powitrafian sangati Dew Bapaचे moimeng Jesu Krista Eklos tu powi, eklos tu Ishbon, eklos tu Pormeshwar. प्रार्थुया. आमची जणेकल्याची गरज दुनिया देवाच्या हातान घालुया. तुका जाय पळय तें माग, विस्वासान माग आनी तें आमकां मेळटलें. किरीत भाशेन आमची भाव भयणां परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतात. तांकां सलामती राख आनीक सांबाळ म्हूण मागुया. हे पिडीक लागून आमचेर भिरांत आयल्या. ही भिरांत इतली आमकां निवार म्हूण जायतीं जाणां हे पिडयेंत बोली पडलेलीं आसात. तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण आमी मागुया. सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, बाबा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता.
तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी करून घेतल्यांत. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां ओदीक आनीक ओदीक भोर आनी अशें तुवें बासायलें तें दायज जोडूंक आमकां जण एकल्याक फावो कर म्हूण आसून सायबांचे विनवणेन आमी मागतांव आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बसुया. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिजा होरेबाक सोर्वेस्पोराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सोर्वेस्पोराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सोर आनी सोर्वेस्पोरा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सोर्वेस्पोर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलो कडक आनी कोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सोर्वेस्पोरा मुखार दोंगर फुटलो आनी कोडपांचो चुरो जालो. पूण सोर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोर्न कांप जाली पूण सोर्वेस्पोर दोर्न कांपेंतूय नासलो. दोन कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सोर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोंद शितोड वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतोच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. आमचो जबाब जातलो. तुजी काकडूत आमकां दाखय सोर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणुया तुजी काकडूत आमकां दाखय सोर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकोता. कोरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तली. साबाब तुजी काकडूत आमकां दाखय सोर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी शांती विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. साबाब तुजी काकडूत आमकां दाखय सोर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मागीर पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवें हें कोरें म्हूण म्हजें अंतस्कर म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड कोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबो नासलोली दूख. तर जी मासा रोगता प्रमाणें म्हज्याच गोठांतलीं ती म्हजें आसतलें. ती इस्रायल पोचेचीं. तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. सुमूर्त आनी सेवाधर्म तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसोती आनी तांचे तावन रोगता प्रमाणें क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगल्या परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणांक वाकांनी फावो आसलोलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
उतराची वाट हांव पळोवनूच आसां. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. Solves fora, sowieso. Solves fora, sowieso. Sorves por तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवेयासू. माथे वापर मोणे जेजू क्रिस्ताचे शोह वर्धमान. Mój matka sobie. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजू शिसांक ओड्यार चोडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातूच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडें भायर दर्यांत पावून लारांनी बडोवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून ताचे सरशीं आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण सजमून ते भियेले आनी भिवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हळें, धीर धरात, हांव तो, भिवूं नाकात. पेद्रून पोर्तिपाड करून म्हळें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशीं ये सोकोर. आनी जेजून म्हळें, ये. तेन्ना पेद्रू ओड्यावेलो देंवून जेजू सरशीं येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडेंच जेजून हात पाटून ताका घोट धरलो आनी म्हळें, ओलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण तूं दुबावलोय? आनी ते होड्यार चोडटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सूर पटून म्हळें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शोह वर्धमान ये. Wakali Duka Krista. तुमी म्हजे गोवाय. कशें गोवाय? असादारणपण. बाय लिव्हिंग अ वे ऑफ लायफ, एक्स्ट्राऑर्डिनरी वे ऑफ लायफ. काळजीदारपणान जिवंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. नवो तयारेचो दीस आनी ह्या दिसांत आमकां हेंच करूंक सायबमाय उस्कायता, जेजूचे गोवाय जावंक. कसले? असादारणपणान जिवन आमी जेजूक गोवायकी दिवंक जाता. आमी 8th स्टँडर्ड क्लासींत आसतले हांव तेन्ना आमकां एक पोयम आसलेली, द रोड बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट. आनी ताच्यो सुरवातेच्यो 2 वळी अश्यो आसलेल्यो, 2 roads diverged in a yellow wood, and sorry, I could not travel both. आनी शेवटाच्यो 2 वळी अश्यो आसलेल्यो, I took the one less traveled by, and that has made all the difference.
म्हजे भाशेन हांवें भाशांतन करून अशें म्हणटा, रानांत 2 रस्ते आसलेले आनी म्हज्यान एकाच बरोबर दोनूय रस्त्यांतल्यान चलूंक जालें ना. म्हणटच हांवें जोबर चलो नासलेलो रस्तो हांवें धरलो आनी हाका लागून जिवितांत फरक आयली, डिफरन्स पडले. भाव भयणांनो, आज पयल्या वाचपांत एलिजेव प्रवाद्याच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. एलिजाची प्रवाद्याची खबर आमी आयकुल्या. असतो एलिजेव प्रवादी जाणें कार्मेल दोंगरार बालाच्या यादनिकांक 450 यादनिकांक चॅलेंज केलेली आनी जी चॅलेंज तो जिखलो, ते हारवले. हाका लागून जेझेबेल राणी किरीत भाशेन बेजार जाली, रागार जाली आनी ताचो जीव काडूंक तिणें प्रयत्न केलो, मनशांक धाडले. एलिजेव लिपलो आनी लिपलो देखून तांकां तो मेळ्ळो ना, ताचो जीव काडूंक मेळ्ळो ना. आयचे पयले वाचपाचो संदेश आमी आयकला. एलिजेव प्रवादी ओरेब दोंगरार पावलो आनी थंयसर ओरेब दोंगरार आमकां मेळटा, सर्वेस्पर सांगता, देवान मोइजेसाक 10 मांदामेंट दिल्ले ती स्वात हीच. आनी ह्याच खातीर एलिजेव प्रवादी देवाचेर विस्वास दवरता. तो जाणा ही देवाची स्वात, आपणाक कांयच वायट जावचें ना आनी हो ताचो विस्वास ताका फुटयना. देव ताका मेळूंक येता. कसो मेळूंक येता? उज्यान तो ना, वादळ मोडान ताका मेळो ना, पूण मंद वाऱ्यांत एके भाशेन देव ताका भेटता. देव ताचे चुरचुरे करता. अपुरबायेच्या भाव भयणांनो, एलिजेवान किरीत भाशेन काळजीदारपण वो असादारणपण दाखयलें आनी बालाच्या यादनिकांक ताणें चॅलेंज दिलेली ती पाळ्ळी आनी सर्वेस्परा देवाचें नांव ताणें वयर काडलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत भाव भयणांनो, आमकां पेद्रूची खबर मेळटा. आमी पेद्रूक सगलीं वळखता आनी ताची ओळख, ताचें इंट्रोडक्शन आमकां मॅथ्यू 4:18 हातून मेळटा. पेद्रू म्हणटा तो सिमांव दर्यांत झाडां मारतालो आनी तो खारवी आसलो. ताचो कॅरेक्टर कसो आसलेलो तेंय बी आमकां मॅथ्यू 4:20 हातून मेळटा. रोखडोच झाडां साडून तो जेजूच्या फाटल्यान गेलो. भाव भयणांनो, पेद्रूची एक सोय आसली. तो रोखडोच उतरावळो म्हणटच ताका राग येतालो आनी राग येतालो तेन्ना ताच्यान सुसूंक जायनासलें. फाटीं फुडें पळयनासतना, चिंतिनासतना तो फुडें वेतालो. एक दीस जेन्ना ताका राग येता तेन्ना आपल्या पोत्यांतली सुरी काडटा आनी माल्कू नांवाच्या एका चाकराक कसो ताचो खानूच कातुरता. उपरांत भाव भयणांनो, आमकां शुभ वर्तमानांतूय मेळटा. जेजू पुनर्जोवन जाल्या उपरांत तो धांवलो आनी धांवून वचून ताणें जेजूक पळयलो. भाव भयणांनो, पेद्रू बिश्टो आमचे भाशेन सादो मनीस आसलो. जेन्ना जेजून तांकां विचारलें, तुमी म्हाका कोण सो धरतात? आनी पेद्रू जबाब दिता, तूं जिव्या देवाचो पूत. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 16वें आवेस्वरान 16वी वोड आमकां सांगता, तूं क्रिस्त, जिव्या
देवाचो पूत. भाव भयणानो, पेद्रू एक पावट काळजीदारपण दाखयता तेन्ना असो धोरणाची वाट चलता, रस्तो चलता. दर्यांत मोड आसलें. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, मोड जालें, वादळ मोड फुटलें, ल्हारां बडवतालीं आनी जेजू दर्याचेर आसलो. आमी मनशां तर दर्यार वचूंक चिंत्तांव जाल्यार जेजू बोलेर आमी 7 पावटी चिंतेले आसल्या. थंयसर गेलीं जाल्यार आमी बुचकडून मरतले. पूण पेद्रू एक हिम्मत घेता, एक काळजीदारपण घेता आनी आपलें असादारणपण दाखयता आनी जेजूच्या फुड्यांत उदकाचेर चलूंक लागता. जेजू ताका हाताक घोट धरता आनी आपले वाटेन तो ताका आपयता. अपुरबायच्या भाव भयणानो, आमी मनीस चिंताव जायते पावटी एक, पूण जायते पावटी देव दुसरेंच आमच्या जिवितांत करता. पवित्र सभेचो फुडारी तो आनी हाका लागून जेजू ताका म्हणटा, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. मॅथ्यू 16:18. खरें म्हणल्यार भाव भयणानो, पेद्रू एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मनीस न्हय आसलो, पूण हिम्मत ताणें दाखयली, काळजीदारपण ताणें दाखयलें आनी जेजूचो घोवाय तो जावंक पावलो. जायते पावटी तो भिवकुरो आनी जेन्ना जेजूक मरणाचें फर्मण मारलें तेन्ना आपल्याच्याच जिवाक भियेलो आनी जेजूक ताणें 3 पावटी नाकारलो. भाव भयणानो, आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आमकां हेंच दिश्टी पडटा. आमी जायते पावटी जेजूक एक भाशेन परगटूंक ताचें घोवाय जावंक भियेता. कित्याक आमचेरूय वादळ म्हणा येतात, आमचेरूय जायते संकश्ट येतात, आमचेरूय जायतीं भोगलांटां येतात. पूण आमी जेजूक तर आमच्या जिविताचो माज केलो जाल्यार ताका परगटूंक आमकां सोंपें जातलें. एग्नस नांवाचें एक 17 वर्साचें चेडूं आल्बानिया देसांतलें लॉरेटाची माद्र कशी कलकत्ताच्या देसांत आयलें, इंडियेक आयलें. 20 वर्सां सुसेगाद एके टिचरीचो वावर करून ते आपल्या कॉन्व्हेंटांत आसलेले. पूण उपरांत 20 वर्सां उपरांत ते कॉन्व्हेंटांतले भायर सरले. ताणें आपल्या जिवितांत असादारणपण दाखयलें, हिम्मत दाखयली. नाजाल्यार आज आमकां मादर ट्रिजा मेळची नासली. कॉन्व्हेंटाच्या भायर तेणें कोश्टवतेल्या, भुकेन वडवडतेल्या, किडे पडलेल्या मनशांक आपलोच मनीस कसो वागयलो, जेजूक ताणें वागयलो. ही हिम्मत तिणें दाखयली देखून ती जेजूची घोवाय जाली अशें आमच्यान म्हणूंक जाता. तिणें असादारण परवीं जेजूक घोवायकी दिली. जेजूचे आमी घोवाय जावंक येता आनी असलें जिवीत मादर ट्रिजान जियेल्लें तशें आमी जिवंक जाता. ती आपल्या जिवितांत सदांच म्हणटाली, गॉड does not call us to do extraordinary things, but calls us to do ordinary things in an extraordinary way. म्हणटोच सायब मांय तेंच केलें. आपल्या जिवितांत देवाचें आपोवणें स्विकारलें, आपोवण्यांक हिम्मत घेवन, काळजीदारपण घेवन आपलें असादारणपण दाखयलें. म्हाका आनी तुका जेजू घोवाय दिवंक आपयता. आमी कित्याक राजी जावचें ना? राजी जावया आनी सायब मांयचे विनवणेन देवा लागीं म्हाका आनी तुमकां कृपा दी म्हूण, आदार दी म्हूण, घोटाय दी म्हूण, काळजीदारपण दी म्हूण आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. आमकां एकूच देव आसा. ह्या देवा भायर आमकां दुसरो देव ना हें सोत ओडकून घेवन ह्या मोगाळ बापाक आमी उलो करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं संभवलो
अंकवार मारितान सोल मोलो पोंसला ते काल ताणें को सोंसले ताका कुर्सा जुळलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जुवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे हात आमच्या मुखार उक्ते दवरुया आमचे दोळे दाबुया आनी आमची मागणी देवा बाबा मुखार आमी घालुया. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस कितलो देवा लागीं झगडटा झुजता त्याच बरोबर आमचो बिस्म साहेब फिलीप नॅरी फेरांव तोय बी देवा लागीं मागोवत आसा ही पिडेक ओकोद. आमी मागुया एक वासेन तयार जावंक आनी तें सगल्या संवसाराक मेळूंक मागुया. आमच्या सरकारी मनशांचो उगडास करुया. आमचे राजकारण चलयतले संवसाराचे पासून हे बरेपणा खाल वावरूंक आपल्याचो फायदो पडनासतना पोरजेची निगा घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमकां मिसाची भेट ना इगोर्जेची दारां आमकां बंद आसात पूण जेजून आमची काळजाची दारां उक्तीं दवरल्यांत कुटुंबाची दारां एकामेका सवें मोग एकवट भोगसणें दिवंक ताणें हें उक्तीं काळजां दवरल्यांत. आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. जायते जाणांनी आपणा पासत माग म्हणून सांगलां तांची गरजो बापाक उबारुया. कितले निराशेपणान बुडलेलीं आसात कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्या जाणांचो जीव गेलोलो आसा सोंपलेलीं आसात तांकां सुर्गीचें सूख मागुया. त्याच बरोबर आमची गांवची भाटयेची जायतीं जाणां लंडनांत जावं भाटयेंत सोंपून गेल्यांत तांकां सगल्यांक सुर्गीचें सूख मागुया. बाबा ही आमची मागणी आसात ती तूं स्विकार कर आनी आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. बापाक आमची दानां उबारतना गीत गावुया. C20 काल्वाराचो योद पेज 36. C20 पेज 36. म्हज्या बाबा भयणानो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान
आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर बांधून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे बोदवेन ती बोदोलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोरफकाडे आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोप शब्दा वरवीं तुवें सगळें रुचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो थारो करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मारेचे उदोरीत ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जन्मपण उक्तापें केलें. अशें ताणें तुजी कशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. पवित्र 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 धोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीं तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंधणी पवित्र खोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे ही आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो हो तुमी समेस्क्यात आनी खायात. ही मौची कूड तुमची पासोत समोर पुंची. तेच पोरींचे वण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवा हासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्क्यात आनी आतले हें पियेयात. ही मोच्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कराराचे हें रगत. पातकांचे हें बोगसणे मेलच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत तें वारो उठोलें. हे मोच्या उगडासा कोरा. वाडताचो गोड पोरगो ठुया. सुम्याची सुवामी ओडोकाता. आमी एकाशे येतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण ओडगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो
आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिंत बापा, फिलीप नरी आमच्या गुडी बापा आनी सोगडी आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जन्मपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणाची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया करूं म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे वजे बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताजे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलेले मागणे सगल्या विस्वासान बापाक खालतिकायेन आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळमेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी सुरकेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्रतेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजू चुलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्म्या मोच्या गायोन कुशा गायलो लासो Oye vido dieta Oso del cibo Gesù Otniamo giagayoku Kushagaino lasu Oye vido dieta Oso del cibo Gesù Che l'amor solo
आसूं म्हजे भितरची येता येता म्हजो देव जीवन जेजू म्हजो देव जीवन जेजू आत्म्या म्हज्या गायन गायन कर कुशल गायलो आसा म्हजे भितरची येता येता म्हजो देव जीवन जेजू जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका आमचे मागणें उबारुया. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिलो कोडसुरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळा जेजू तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां थारोन मेळूंक आनी तुज्या स्वताच्या उजवाड्यांत आनी थिरायेन काळजीदारपणान जिवंक पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. गोवाय कसले गोवाय असाधारणपणाचें जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावुया. T48 संवसाराची राणी पेज 224. T48 पेज 224. संसाराची तुकी राणी आमी तुजी इरकोळ भुरगीं आमचे गांवचे शारोतीनी आयके गांवती विनोदी सोरवायजांतली सोरवेगांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या घरगोजांनी शांतीची आमची जिणी सोरवायजांतली सोरविनांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या घरगोरांनी शांतीची आमची जिणी.